म्हाका सांगपाक दूख दिसता की हे सरकार जे पळय हा भारतीय जनता पार्टीचे हे कोणाचें सरकार, हे निर्दयी सरकार. कित्याक जेन्ना ब्रिटीश सुद्दां राज्य करताले आनी महात्मा गांधी उपोशणाक बसतालो, अनशनाक बसतालो, तेन्ना 4 ते 5 दिसाक थंयचे ब्रिटीश जे कन्सर्न ऑफिसर ते पावताले थंय, ताका विचारपूस करताले की बाबा कितें जाला प्रॉब्लेम, विचार विमर्श करताले. 1 आनी 2 फाटी अनशन करूं ना महात्मा गांधीन, कितलेच फाटी गेले, पूण ताजो कितें तरी निश्कर्श लागलो. आनी जेन्ना बाबा जेन्ना म्हणटा आत्मदहन करता, जाल्यार ही आत्मदहन करपाची पाळी अध्यात्म करपाच्या मनशाचेर कित्याक पावली? कारण तुमी असफल जाले. अरे तुमकां राज्य करपाक दिल्लें, शासन सुशासन चलोवपाक 108 दीस, 103 दीस जाले तुमकां सादी तुमी विचारपूस करनात. जाल्यार म्हाका दिसता की समज म्हूण तूं बाबाक, समज म्हूण तूं जशें सगळ्यांनी सांगलें की ताका एक काडी सुद्दां लागली उज्याची, जाल्यार गोंय पेट्टलें. कारण कितें, हो आमचो एकमेव असो नागा साधू आसा जाणें आमी पळयलें की बाबा खांप्रेश्वराक ताणें रात दीस मेहनत केली. तो प्रत्यक्षांत मागीर लास्टाक जायना म्हणून प्रयागाक गेलो आनी थंय तांचो एक महामंडेश्वरी म्हणून सगळ्यांत व्हडलो जो पळय साधू आसा, ते साधून एक व्हिडिओ प्रचार केलो आनी सांगलें की बाबा समज म्हणटा तुमी खांप्रेश्वराक आनी तशें वडाक समज काडच्यात जाल्यार आमी 1,500 लोकांची फौज हांगा, जशें आतां बाबा हाडटलो तशी फौज आमी हांगा देंवयतले. खंय देंवयतले? पर्वरी. पूण देंवोवचे पयलीं ह्या लोकांनी जे दिसा आमी खांप्रेश्वराच्या देवळा कडेन आमी सगळ्यांनी, हांव, तनोज, शंकर, बाबा, रामा, मागीर एडवोकेट शैलेंद्र, अशें खूब जाणांनी कितें यज्ञ केलें, मोठें यज्ञ केलें. 11 बसलेले रातचे 6 वरांचें यज्ञ काबार केलें आनी मागीर बरोबर 6-6:30 आमचें यज्ञ जशें पेट्टालें, तांकां कळ्ळें की बाबा यज्ञ समज म्हूण सक्सेसफूल जालें जाल्यार आमकां हो खांप्रेश्वर हालोवपाक मेळपाचो ना, वड कापपाक मेळपाचो ना. म्हणून आमी जशे गेले हेवटेन कितें काय म्हणलें, ताणें बुलडोजर लावन कितें काय म्हणलें कापपाक कमेस केलो वड. आनी हे सगळे कितें काय म्हणल्यार कोणाच्या मुळे जालें? भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांच्या मुळे जालें. कारण हे लोक आसात पळय न्ही, हांकां कसलेंच कांय लागना, हांचे काळीजच ना. ताका ते आमी सांगता सरकाराक आनी प्रमोद सावंताक की बाबा तूं आतां लास्ट स्टेजीचेर पावला, लास्ट स्टेजीचेर. लोकांचें आतां सगळें कितें आहा पळय न्ही तें काबार जाल्लें आहा. आनी हांव लोकांक सांगता की बाबा आनी तुमी आनी रावनाकात, रस्त्यार देवात. कारापूर हें जें पळय आतां एक एक्झाम्पल जातलें, जशें मेळावली जालें पळय तशें आतां तुमी रस्त्यार देवात. 108 दीस आसात पळय न्ही, ते आमी म्हणटात, आमी जे माळ जपतात पळय न्ही बाबा, तेन्ना ताका 108 मणी असतात. आनी हे 108 मणी जेन्ना पळय तूं ते कंप्लीट करता तेन्ना एक फूल सर्कल जाता. आनी तें तुमचे विध्वंसाचें, तुमचे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें पतन जातलें अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी जाता तितले बेगीन जो आतां बाबान जो निर्णय घेतला तो फाटीं घेवपाक जाय जाल्यार तो योग्य तो निर्णय घेया कारापुराक. आमकां ज्युडिशरीचेर विश्वास ना, आमकां कित्याचेर विश्वास ना. कित्याक तुमी एक नंबरचे फोटींग लोक. तुमी कितें काय म्हणल्यार म्हणटात 100 दीस जाले तरी म्हणटा आमकां खबरच ना आंदोलन चलता तें. फाटीं जाणटी बायल गेल्ली सीएमा फुडें विचारपाक की बाबा आमची ती कुळाव्याची सगळ्यांची नोंदणी जाल्या, 77 कुळां लागल्यात, ताचें कशें कितें आमी घातलां आतां. तो म्हणटा तुमी आनी कितें करतात, सेटलमेंट करात. कित्याक 10 वर्सां लागतात म्हणटात एक वटेन, आनी एक वटेन म्हणटा कोर्टांत घालात. जाल्यार हे ड्रास्टीक कित्याक म्हणल्यार 2 वटेन कितें तोंडां आमच्या सरकाराक आमकां आमच्या लोकांक सरकाराक पळोवपाची मेळटात. खरें म्हणल्यार हो मूळ जो प्रोजेक्ट आसा कारापूरचो, हो कुळांचो नाश करपाचो प्रोजेक्ट. एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ती कन्वर्शन जायना. कलेक्टराक धरून, मिनिस्टराक धरून, टावन प्लॅनिंगाक धरून सगळें कितें काय म्हणल्यार कन्वर्शन केलां आनी तो प्रोजेक्ट हाडला. आनी हो सत्यानाश प्रोजेक्ट. आनी हो जर समज म्हूण तूं बंद पडलो ना जाल्यार बाकीचे जितले प्रोजेक्ट अक्रॉस गोंयांत येता पळय न्ही ते उबे जातले. आनी हो एक मुहूर्तमणी जातलो. आमी जशें म्हणटा पळय न्ही एक मेड रोयतात तो एक मुहूर्तमणी जातलो. आनी आमच्या गोंयच्या ह्या म्हणजे अस्तित्वाचो एक काबार करपाचो क्षण आसतलो. त्या खातीर हांव लोकांक सांगता तुमी आनी वेळ हें करनाकात. आतां जेन्ना पळय आमी म्हणटात की आयताराक आनी सोमाराक जेन्ना आमी व्हडलें हवन दवरलां तेन्ना तुमी सगळे कितें म्हळ्यार कुटुंबांक, तुमच्या सोयऱ्यांक, दायऱ्यांक, गांववाल्यांक सगळ्यांक कितें काय म्हळ्यार मेसेज धाडात की बाबा कारापुराक तुमी येवपाक जाय. 2 दीस, सोमाराक, आयताराक, सोमाराक आनी मंगळाराक 3 दीस. आनी मोठ्या संख्येन कितें काय म्हणल्यार हांगा नागा साधू येवपाचे आसात. तुमचे समज पर्सनल सुद्दां कितें समज म्हणून विशय आसात, घरांतले समज म्हणटा आनी कसले भाटाचे जाल्यार ते तुमी स्वता विचारात. ते कितें आत्मज्ञानी आसात, त्या लोकांक पयलींच कळटा तुमचे कितें प्रश्न आहात ते. त्या खातीर हो संदीचो फायदो तुमी घेयात आनी मोठ्या संख्येन लोकांक तुमी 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 येवन हांगा दाखयात लोकांक आख्ख्या अक्रॉस गोवा की बाबा रे आमी कारापूरच्या लोकां बरोबर आसात. आनी कारापूरचो प्रोजेक्ट जेन्ना जो पर्यंत स्क्रॅप जायना, हे 39 एप्रिल स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमी हो लढो असोच चालू दवरतले.